भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. उतार म्हणटा की गणनाच्या पुस्तकान 22 ओळी 26 नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. म्हज्या मोगाच्यानो आज ह्या सकाळीच्यो देवाक अर्घ दिता आसतना सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू. आज सर्वेस्पर देव आम्हा सर्वांक आयच्या दिसा आमकां आशिर्वाद दिवं आनी आयच्या दिसा आमकां सांबाळून व्हरूं. वर्स 25 ओळी 25 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजेर दया करूं. आज ताच्या मुखामळाचो प्रकाश ह्या सकाळच्या वेळार आमी पळोवंक घेवंक जाय. ताची दैवीक काकूत आनी ताची दया आमी अनुभव करूंक जाय. ओळी 20 आनी 6 म्हणटा गणनाच्या पुस्तकांत 22 ओळी 20 आनी 6 म्हणटा की सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. जेन्ना मोयचे 40 दीस 40 रात सिनाय पर्वतार देवा सांगाता आसल्या वेळार गोवन पाटी येता आसतना ताचे मुखामळ परसळटाले आनी प्रत्येक तरां लोकांक ते पळोवंक जायनातले कित्याक तितले परसळीक आसले. आज म्हणटा की ओळी 26 सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. आज शांती समाधान आमकां घर जावन आसा. आज आमी सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. बो आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आज निराश आसल्या जण एकल्या व्यक्तीचेर फांको. आज सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आज जायतना कांगाल जावन सकयल पडल्या तुजेर आनी मुजेर फांको. आज सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आज कांगाल जावन खंतीन आसल्या देदोस परसल्ल्या तुजी जिवितांत आज ताचो प्रकाश तुज्या जिवितांत फांको. त्या खातीर ह्या वर्त्या उतरा खातीर त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बाप्पा तुका आमी अर्घ दिता. बाप्पा तुका आमी वाखणटा. बाप्पा
तुका आमी स्तुती करता. हर एक दीस मोग वेगळो आनी वेगळो जावन आसा. बापा तूं तुज्या भुरग्यांची दया दाखोवन आसाय. बापा कोणें आमकां सकयल घाला रे जाल्यार तूं आमकां परतून उखलतलो देव जावन आसाय. बापा बापा तसल्या तुज्या अगणीत मोगांत आमी एक जावन तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिन वाजता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू बापुरबाईची 3 वळी आमी वाचल्या. एक पयली वळ जावन सपळ्या नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स गणनाच्या पुस्तक नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 एकडे वाचचे आमी. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव. आयचो दीस तुजो आशीर्वाद दिसो जावन दी. हर एक दिसा तुमच्या घरांत तुमच्या भुरग्यांक जावन दी. इवन हर एक दिसा तुमच्या घरांत ते उतार शेअर करूंक जाय. सर्वेस पर देव तुका आशीर्वाद दिव. नेगेटीव उलोवचे बदला पॉझिटीव उलया. कित्याक देव बरो आनी बरेंच तो आमच्या जिवितान करता. म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते ताच्या आमच्या जिवितांत तो करता. बरो देव बरें करता, वायट देंवसार वायट करता. बरो देव बरें चिंता, बरो देव आमकां उदरगती पावयता. देंवसार आमकां सकयल घालूंक ट्राय करता, आडपांय दिता, मोसरान घालता. जायते पटी वायट उतराक वळाक करून आमकां निराश करून दवरता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा 24 वाचया परतून. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आनी तुका सांबाळू. आनी तुका सांबाळू. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो सर्वेस प्रकाश पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. आनी तुजेर दया करू. सर्वेस पर आपले मुखामळ सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखोव. तुका दाखोव आनी तुका शांती आनी दिव. तुका शांती दिव. तुका शांती दिव. आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक तरणाटो भुरगो 10th लास्ट इयर 10th वता आसतना एक टिचरीन आपल्या भुरग्याच्या आवयक आपोवन सांगलें की ह्या भुरग्या मुखार न्ही टिचरीन सांगलें की आवयक आपोवन पळय हो भुरगो एकदम डल आसा आनी ह्या भुरग्या विशीं तुवें चिंतूंक जाय. कित्याक हो भुरगो अस्कत आसा आनी 10व्यांत वयर पडटा म्हणल्यार गॅरंटी ना. त्या खातीर तुवें कितें तरी करूंक जाय. ह्या भयणीक जायतें टेंशन जालें. व्हडलें ग्रेस्त कुटुंब न्ही, तितलें ट्युशन घालून शिकोवचें तितलें तांग तिका ना. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीन सदां ह्या भुरग्याक इस्काला वता आसतना राती शिकोवंक लागचें शिकोवचें कितें कळीत आसा त्या भुरग्याक शिकोवंक लागली. मात्र न्ही की भुरग्यांक सदांच सकाळीं उठता इस्काला वता तकले हात धरून म्हणचें की सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव. ह्या भुरग्यान बायट करूंक सुरू केलें उतार आनी आपल्या आवयन बायट करून सदांच ह्या भुरग्या तकले हात धरून मागचें आनी म्हणचें की पुता वता आसतना पुता तूं ग्रेट, तूं विन्नर. ताकाच एक दीस पूत म्हणूंक लागलो मम्मे हांव अस्कत, म्हाका कांय येना, कितें शिकता ती उडासी उरना. परतून हांवें म्हणलें तशें म्हणनाका पुता, कित्याक तूं जाणारी तुका देवान वर्त्या ध्यानान भरला. जावं फुरो तुका कश्ट पडटा आसा जाल्यार देव तुज्या सांगात आसा आनी ती बरो भुरगो एकदम बरो भुरगो. आवय सांगता मागणी करता कित्याक बापाय ल्हान आसतना भुरग्याचो बापाय सरला आनी एकदम बरो भुरगो. कितल्या पुट आवय कन्विन्स करता की तो भुरगो मम्मी जायना हांव SLCन फेल जाता. ही आवयन एकच म्हणचे सकाळी उठता वता आसतना इस्कालाक ना पुता तूं विन्नर, तूं विन जाताय, तूं बरो भुरगो, तुज्यान जाता आनी देव तुका हर एक दीस गायड करता. हे उतार उच्चारचें ह्या भुरग्या तकल्या हात धरून मागचें आनी धाडचें. आज पळया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 31 पळया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 31 जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 20 ओळी 30 जेन्ना पेद्रू बुडोवंक लागता जेजू पेद्रूचो हात धरता आनी पेद्रू उखलता. कित्याक बुडच्या परिस्थितीर पेद्रूचो हात धरून जेजू उखलता. कित्याक म्हणटा भिया नाका, कित्याक तुजो उणो भावार्थ. जेजू उत्तेजन दिता पेद्रूक. पेद्रू भरोशान भावार्थान जेजूचे नदर लावन म्हणला की प्रत्येक तरान पेद्रू म्हणा लागलो की सम्या तूं
दोनस जाल्यार हांव उदका वयर सरलोंगी येस जेजू येस तो धरणीर कशें सरलो तशेंच उदकाचेर पेद्रू सरलो जेन्ना लारा इवन बाबार्थ अस्का जालो जेजूचेर कसली दिश्ट उदकाचेर ताणें दवरली तक्षण पेद्रू बुडोवंक लागलो जाल्यार जेजून बुडोवंक दिवना जेजूचें काम उत्तेजनाचें त्या खातीर जेजून परतून पेद्रूक धरलें आनी उखल्लें आनी म्हणा लागलें कित्याक उणो बाबार्थ म्हणजे मगेच्चे न्हू लारा पळोवंक आनी पेद्रू बुडोवंक लागलो जेन्ना जेजूचेर मुखामळ पळयता आसतना पेद्रू धरणीर चल्ला बरी उदकाचेर सरलो म्हणजे मगेच्चे न्हू परतून पळया स्थानीक जुवांव म्हणटा की आमकां जुवांव प्रमाणे शुभवार्तांत अविस्मृतीन ओळी 30 पळय घडी तो वाडत वाडत तो वचसय वाडत वाडत वचाचे स्थानीक जुवांव जेजू विशयान म्हणटा जेजून वाडत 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 वचाचे हांव ल्हान ल्हान जायत ल्हान येसय. ल्हान जायचे स्थानीक जुवांवची चिंता पळया स्थानीक जुवांवचे उत्तेजनाची उतरां एक बरवशीचे उतरां ताणें वाडत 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 वचाचे हांवें ल्हान जायचे कितले एक उदार काळीज स्थानीक जुवांवचे कितले बरे चिंता आनी पवित्रत्म्यान भरलो स्थानीक जुवांव आपूर भायर म्हणटा त्या खातीर पळय आयसाया 41:10 आमकां म्हणटा की पळय घडी बरं भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा कित्याक हांव तुज्या सवय आसा आज म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाचें आमी वायट करच्या बदला वायट चिंतच्या बदला आमी तांकां उत्तेजन दिवचें उत्तेजन ह्या भुरग्यांक उत्तेजन आवयन दिलो भुरगो एक दीस रडायला लागलो जायतच ना मम्मी हांव फेल आवय म्हणा ना तूं विन्नर तुज्यान जाता पुता तुज्यान जाता ते एक उतराचेर ह्या भुरग्यान पातयेणी दवरली आवयन सांगल्या उतराचेर SLCचेर कांयतलो 0 आसलो भुरगो 70% मार्क्स ताणें घेतले चिंतूंक सोकोना भुरगो म्हणजे एक उत्तेजनाची उतार आज त्या भुरग्याची परिवर्तन जावन विन जावंक लागलो तो भुरगो एक उत्तेजनाचे उतार तुजो घोव कितें जावं फुरो 99 बरें करून एक सूख केला वयर जाला आज ते एक सूख तूं पळय नाका उत्तेजन दी यू आर द ग्रेट मॅन तूं कितें करतय खंडीत जावं बरें काम करतय हांवें फाटल्या दिसांनी 3 वर्सान युट्यूबार शिकून कितले लोकांचे जिवीत परिवर्तन जाल्लें पळयल्ल्या वेळार कितले उत्तेजन दिल्ल्या द्वारे तुमची कुटुंबां परिवर्तन जातात उत्तेजन दिल्ल्या द्वारे तुमच्या कुटुंबांत एक नवें साव देंवोन येता एक पटी कितेंय तुमच्या जिवितांत आज कुटुंबान गलती इवन कितेंय घडता वायटपण घडता मिस्टेक जाता ते मिस्टेक उबान धरनाका ते मिस्टेक वयर उबार नाका थंयच सोड आनी म्हण जाल्लें पळय तुवें बरो व्यक्ती तुका देवान तालेंता दिला तूं एक सोबीत मनीस आनी जाणवयेचो मनीस एक दिसा एका म्हयन्याक तूं 6 दिसा जोडटे जाल्यार तूं एक सिंपल व्यक्ती न्ही देवान विसरून काडलो देवान मागलेलो जावं फुरो खंयी वायट घडी तुवें जिवितान आयले वायटाक सांपडले भिया नाका हांव बायल तुज्या सांगाता आसा परतून तूं वयरे हांव तुका सांगत दिता परतून तूं वयरे एक उतार म्हण खंडीत जावं तुजो घोव एक आत्मीक रितीन वाडलेलो जातलो आत्मीक रितीन वयरिल्लो जातलो जावं फुरो तुज्या बायलेच्या जिवितान कितें मिस्टेक जाता ती मिस्टेक परतून उबार नाका तुवें तशें केलें ना कित्याक जेजूचें काळीज उतार जेजूचें काळीज बोगसाणेचें एक तुज्या बऱ्या उतरा द्वारे तुजी बायल कंप्लीटली जेजूच्या मोगांत येवन मात्र न्ही एक बरें कुटाम बांदून हाडूंक साध्य जाता आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी बरें उलोवया तुज्या कंपनीन जावं फुरो तुवें बॉस आसाय बरें उलय तुज्या कामाच्या मनशा लागीं आज जावं फुरो तुमी काम करता तुज्या बॉसाच्या विशयान दुसऱ्या लागीं बरें उलय तुज्या बॉसाच्या विशयान वायट उलय नाका बरें उलय घडता हर एक घडी घडता हर एक जिवितांत ते परतून उखल धरनाका खंडीत जावं तुज्या बऱ्या उतरा द्वारे तूं जिवितांत आणखी बेसांवां वाळोन येता आशिर्वादां देंवोन येता आज Psalm 119:68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें तें तो करता आज आमच्या संघ संस्थांनी आमच्या कुशिल्ल्या शेजाराच्या जिवितांत जावं दी आमच्या फ्रेंड्साच्या जिवितांत जावं दी एक बरें उतार तुमी उलोवंक जाय तूं बरो तुज्या घोवाक सांगूंक जाय तूं बरो तुज्या बायलेक सांगूंक जाय तूं बरें
तुज्या भुरग्यांक समजे तुमी बरे खंडिसान बरो देव तुमकां बरो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेनी बरो दी. ह्या गायनान देवाक अर्घ दिवया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Jesu tu म्हजो राय, Jesu tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. Jesu tu म्हजो राय, Jesu tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, जाताय काण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, जाताय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. Jesu tu म्हजो राय, Jesu tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. ओडोन आसाय काळजाचे दार, Jesu म्हाका येवकार, तुजी वीण हांव निराधार, सोम्या लावया दार. ओडोन आसाय काळजाचे दार, Jesu म्हाका येवकार, तुजे वीण हांव निराधार, सोम्या लावया दार. Jesu tu म्हजो राय, Jesu tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. Jesu tu म्हजो राय, Jesu tu म्हाका जाय, वर्णूं कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. Praise the Lord. I am from Goa. My testimony is of my niece. She was trying for a job. I sent petition for Divine Mercy Group and I received the word of God. And now by the grace of God, she got good job in Kuwait in the month of June 2023. Sorry for giving this late testimony. And also I was searching for part-time job and now I got the job which I am happy. Thank you Almighty God for all the miracles you have done in my life. And thank you Divine Mercy team for praying us. God bless you all with good health. Praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. प्रेज द लॉर्ड. हांव खोडयाल तांदूळ येता. म्हज्या 7 वर्सांच्या चेडक्याक एक दीस राती कान दूख सुरू जालो. कितल्या वखद घाला ते काल्यान केल्यार ताचो कान दूख सुमार जावना. देखून हांवें जेजूक म्हळें म्हज्या चेडक्याचो कान दूख सुमार जालो, हांव तुका साक्ष दिता म्हणून. मागीर ताचो कान दूख सुमार जालो. देवाक जावं अर्गान वगळा. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर हांगा आसली 5 पासून आमी जणले उचारया आनी परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Isaiah chapter 60 verse 1. वट पर जरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा,
John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळोखान व्हरचो ना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. John chapter 12 verse 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिना खानापूरच्यान उलयतां. पयल्यान पयले हांव देवा कडेन साक्ष दिवंक वेळ केल्या खातीर भोगसणी मागतां. म्हज्या भयणीच्या चेड्याची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजी भयण आनी तिची फॅमिली वेलंकनीक गेलेली. परतून येताना तिचो चेडो सांडलो म्हणून सगळीं भियेलीं. तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घातलें आनी आमकां ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी सगळीं रिपीट करतच आसुल्ल्या आनी तेका परतून सोदूंक वयता म्हणून तयार जाल्यावर आमकां ज्या जाग्यार आमचो चेडो सांडलो थंय तावन एक कॉल आयलो आनी तुमचो चेडो हांगासर मेळ्ळा म्हणून. जावं देवाक आर्गां आनी होगळाप. येदो व्हडलो उपकार जेजून आमचे वयर केलो. आर्गां तुका जेजू. आनी आमचे खातीर मागुल्ल्या प्रकाश ब्रदरा आनी तेच्या टिमी पासत आमी देवा कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आलेलुया आलेलुया. होगळाप जेजू. मँगलोर बेंदुरान वस्ती करनासच्या म्हज्या मम्मी एलिझाबेथ सेरावाची साक्ष ही जावन आसा. तिका 2 वर्सां आदीं आंगार दाट मस्त दाटकां पडटलीं. मागीर तांबडी जावन 2-3 दीस कठीण खोरोज आसतली. डाक्टरान पळोवन एलर्जी नॉन वेज खायना जो म्हूण सांगिल्लें. नॉन वेज खायना जाल्यार इल्लें उणी दाटकां पडून खोरोज मस्त आसली. तिणें ब्रदर प्रकाशा कडेन तिचे खातीर मागोवंक विचारिल्लें आनी तिका देवाची उतरां किर्तन 27:1 मॅथ्यू 7:7 दिल्लीं जावन आसात. ती पातयेनीन ही उतरां सदांच म्हणून आसली. आतां थोड्या म्हयन्यांतावन तिची एलर्जी मस्त उणी जावन आयल्या. देवाच्या दयेन इल्लीं दाटकां पडून आसात मात्र न्ही ती संपूर्ण गूण देव करतलो म्हणली तिची पातयेनी जावन आसा आनी देवाक अर्गां होगलाप आनी महिमा ती दिता. तशेंच तिच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन वर्सी ग्रूप बँड्रा सर मोणयारांक आनी सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी हाती घेतल्या हे देवाचें काम मुंदारून देव तुमकां आदार दिवन दी म्हूण तिचे मागणें ती बसयता. एक घडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी मागया आयच्या दिसा सोम्या एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. साम 51 वर्स 10 एक उतार आज म्हणया. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. ह्या सकाळीं म्हणा एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. आयचो दीस पवित्रत्म्याचो आदारार आमी जियेत आसतना एक बरें मन आमकां देव रचून दिवन दी. जावं फुडें आमच्या जिवितांत कितें घडटा तें सगळें डिलीट करून तूं बरो म्हणून शिकले वयस जाल्यार खंडीत जावन बरो देव आमकां जण एकल्यान आज आशिर्वादांनी बेसावने कृपेन बरोवन दी. मागया एक घडी बर मोगाळा बापा. आज आमच्या जिवितांत जायतीं कोडू चिन्नां आसात. आमकां जायतें दुख येयलां. जावं फुडें जायतें वायट केलां. आमी करगाते आसां, कंगाल जालां, खंतिश्ट आसां, बेसाऱ्यान आसां, अस्कस जालां, आज इराऱ्यान आसां, पिडेन आसां, आज आमकां वाटच कळनातल्या बरी सांपड नासां. बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर बापा. आज कितले आयसीयूंत आसा बापा. आज कितले पिड्यान वळवळटात बापा. कितले उठोंक तांकां डेंगू मलेरिया कठीण ताप शेळ खोंकली आज कंगाल जालात कुडीन अस्कस जालात बापा. बापा आज कॅन्सरां वळवळटात बापा. बापा कितल्या लोकांचो आज पयशाची समस्या आसा, रिणांत आसा बापा. कितले लोक खंतीन आसा, टेन्शनार आसा बापा. आज तांचे तकलेचे वचे कोणाचें काडूंक जायना तसल्या परिस्थितींत आज कश्ट ते आसल्या तुज्याच भुरग्यांचे तूं दया दाखय बापा. बापा आज तांची काकूत कर, तांचे कश्ट परिहार कर, तांकां एक वाट तूं दाखय. तुजेर भरवसून आसात बापा. बापा आज तुज्या पुता जेजूच्या नांवान
हे सगळं वाईटातून सोडाय म्हणून तुझ्या लागी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनू प्रत्येक तरान आमची विनायलाची रेसिडेन्सिटी 25, 26, 27 वेगळीच्या वेगळी तुमची नांवां दखल करा. तशेंच आमच्या होली लँड एक फ्यू नांवां आमकां गरज आसा. इवन तुमकां येवंक मन आसल्यार 8828470640 ह्या नंबराक तुम्ही कॉल करीत. ऑक्टोबरच्या 15 ते 25 तारखे पर्यंत अंत तुम्ही कॉल करी येतं. तशेंच म्हज्या मगचन ह्या प्रेस्तर विशेष रितीन हर एक कामनांतल्या खातीर गरजेवंता खातीर विशेष आराधन 6:30 9:15 पर्यंत 12 6 वरां पर्यंत प्रत्येक कावन्सिलिंगा खातीर पवित्र सक्रामेंत बाय 2 आसतलो. आनी विनवणी खातीर कोणाकी वेळ आसा येया. आनी संवसाराच्या सगळ्या लोकां खातीर आमी मागया देव तुमकां सगळ्यांक आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी, कृपेनी भरूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतान उलयतां. म्हाका 2-2.5 वर्सां एक पेंगटान दूख आसले. ते कितले वखद केल्यार सुमार जायनातले. हांवें जेजू कडेन मागलें म्हजी पेंगटाची दूख सुमार जाल्यार हांव तुका साक्ष दिता म्हणून. म्हजी पेंगटाची दूख जेजून बरी केली. आतां सुमार जाल्या. देवाक जावं अर्गां आनी व्हगलाप. तशेंच म्हाका कान दूख आसलो. कितले वखद केल्यार सुमार जावना. देखून हांवें जेजू कडेन मागलें म्हजो कान दूख सुमार जाल्यार हांव तुका साक्ष दिता म्हणून. जेजून म्हजो कान दूख सुमार केलो. देवाक जावं अर्गां आनी व्हगलाप. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे म्हजे दुसरे साक्ष. हांव पोरस रस्त्यार पडली आनी दोगां जाण म्हाका उखडले. म्हाका घरा येताना रस्त्यार आनी घरा देवा घरा मागले, जेजू म्हाका बरें कर. सकाळीं उठना म्हजे सगळे दूख आनी पुरो नापास कर, दूख आनी दिनाका आनी म्हणून मागले. जेरमेंत 17:49 तांत मागले. म्हाका आतां बरें जालें कंप्लीट. दूख आनी कांय ना. देवाक अर्गां तुका समाजे सगळ्यांक तुका समाजे महिमा तुका समाजे. थँक्यू जेजू. गुड इवनिंग ब्रदर एलापुरा हांव हांव डिलिव्हरी जाल्या 1 म्हणटात. म्हज्या लेफ्ट सायडीचे हात मस्त दुखताले आनी म्हजो पांय हांव पिटिशन धाडिल्लें. वर्ड ऑफ गॉड म्हाका दिलेले. हांव ते रिपीट करते आसतलें. देंपाराच्या 3 वरांच्या साक्रामेंता मुखार मागूंक गेल्लेले. म्हाका गूण जाल्यार साक्ष दिता म्हणून. म्हाका 2-3 दिसां भितर गूण जाले. तशीच दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या ल्हानशा बाळसाची. ताका कफ आनी शेळ जाल्लो. तेचे आतां शेळ आनी कफ थोडे उणे जाला. तिसरें जावन आसा म्हज्या व्हडल्या धुवेचे टेस्टमनी. ते जेवण करनासलेले. हांव दूदच पिताले. हांव ते तशें म्हणून देवा कडेन मागूंक गेलें जेवण केल्यार टेस्टमनी दिता म्हणून. ते आतां बरे भशेन जेवण करून बरे आसा. इतले व्हड अजाप केल्ले धन्य देवाक काळजांत अर्गां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमांचे देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. माऊली नापायस नायगांव जावन हांव उलयतां. म्हज्या पुताचें हांव टेस्टिमनी सांगूंक सोदतां. घरांत म्हजो पूत बोटीर काम करता. 4 म्हयने जाले येवन घरा कॉल येवन नासले. तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केल्ले. ब्रदर प्रकाशान म्हाका गॉड वर्ड दिल्ले म्हाका वाचूंक. 138 साम्स फूल सांगूंक वाचूंक. एवरीडे वाच म्हणून. आनी आयजाया 41:10 एवरीडे वाचूंक. ते वाचतले हांव. 2-3 दिसान म्हणजे पुताचे कॉल आयले. 3 दिसान आनी म्हजी पुता टिकेट आयली. म्हजो पुता ती वता बोटीर. हे सगळें म्हज्या देवान केलें म्हणून देवा लागून देवाक आर्गां दिता हांव. आर्गां जेजू, महिमा जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जयकार तुका, जोगळा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वैभव तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशन मागयल्या लागून ब्रदर देव बरें करता. थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, थँक्यू जीजस.